तुझे सोरशी आयल्या हूँ दुनिया, तुझे सोरशी आयल्या हूँ दुनिया, मोजो तुझी मागो कामका, मोजो तुझी मागो कामका, काल तोर तुझा सोमेस्तांची दोयन बागोय गरज आमची, आयतोर तुझा सोमेस्तांची दोयन बागोय गरज आमची, तुझे सोरशी आयल्या दुनिया, तुझे सोरशी आयल्या दुनिया, ओंपूंक तुका मोय मार्गा, ओंपूंक तुका मोय मार्गा, घालतून ओदोर देवा तुजी सोमेस्तांचे काकलुतीची, घालतून ओदोर देवा तुजी सोमेस्तांचे काकलुतीची, तुझे सोरशी आयल्या दुनिया, तुझे सोरशी आयल्या दुनिया, तुझे आदीन करूं कामका, तुझे आदीन करूं कामका, घे तूं आमका तुझ्या हातान, आनी गोल्डो तुझ्या गोपान, घे तूं आमका तुझ्या हातान, आनी गोल्डो तुझ्या गोपान, या वेळार जेजू उंड्याच्या रुपान आमचे मोदें हाजीर जाला, बावार्थाची नदर ताचेर आमी घालुया, मोगळा जेजू तूं बापाचो एकलोस पूत, तूं सोर्गींचो बलिश्ट राजा, देवा व्हडवीक धरून तुवें बडाय दाखयली ना, पूण पातोक काडूंक आमचें जिवीत नवें करूंक तूं स्वर्गार तावन देवून आयलोय आनी संवसारांत माटो घालोय, आमच्या मोगा पासत तूं विनम्र चाकोर जालोय, ह्या वेळार तुजें देवपण आनी सगळे तुजे गूण वळखून आमी तुका नमस्कार करता, मान बागोवन जेजूक नमस्कार करूया। आमचो नमस्कार जेजूक चालू दवरुया, कांय उद्गार आमी उद्गारतल्या, दर उद्गारा उपरांत आमचो जबाब जातलो, हांव तुका नमस्कार करतां। जेजू जिव्या देवाच्या एकल्यास पुता, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू आमच्या सडबणारा, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू संसाराच्या उजवाडा, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू आमच्या जिविता, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू आमच्या जिविताच्या उंड्या, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू आमच्या जिविताच्या उदका, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू आमच्या जिविताच्या राखणदारा, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू पिडेस्तांचे भलायके, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू अस्कतांक गोठाय देणारा, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू गरिबांच्या आश्रया, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू कष्टतल्यांच्या सुखा, हांव तुका नमस्कार करता, जेजू
दुकेस्तांच्या भुजबंडारा हांव तुका नमस्कार करता. जेजू बक्षणाच्या सागोरा हांव तुका नमस्कार करता. जेजू चुरचुरे धरून नीत करतल्या हांव तुका नमस्कार करता. जेजू निराधाऱ्यांच्या आधाऱ्या हांव तुका नमस्कार करता. जेजू जिणेच्या विश्वासा हांव तुका नमस्कार करता. जेजू मरणा आनी पुनर्जिवनपणा हांव तुका नमस्कार करता. जेजू सासणाच्या सुखा हांव तुका नमस्कार करता. जेजू सर्व पवित्र देवा हांव तुका नमस्कार करता. बसूया. सोम्या जेजू, आमचें जिवीत तुजे एक फुकट देणे, ताचो परामोस करूंक तें वाडूंक आनी तुजे मोहिमे खातीर करचूंक खाण आनी पिवण तुवें आमकां दिलाय, देखून तुका आमी दिनवासता. आमकां कितें बरें आनी कितें फायद्याचें तें ओळखूंक तुवें आमकां तांक दिल्या, आनी बरें तें विचून तुका मानता तें करूंक तुवें आमकां सत्या दिल्या. तुवें दिल्ले सत्ये खातीर आनी जाणवाये पासत आमी तुका दिनवासता. कुडीच्या आनी आत्म्याच्या उदारपणा पासत आमी तुका दिनवासता. आमचे भलायके पासत आमी तुका दिनवासता. आनी मोगळा जेजू, आमकां जण एकल्याक जायत्या देण्यांनी तुवें भरल्यांत. सगळ्या तुज्या उपकारां पासत, सगळ्या तुज्या देण्या पासत ह्या गायनांतल्यान तुका आमी दिनवासता. सगळीं आमी गायन करतल्या. आय वॉन्ट टू थँक यू लॉर्ड. I want to thank you, Lord, just want to thank you for always being there whenever I need you. Just want to let you know I'm glad you care. Just want to thank you, Lord, for being there. I want to thank you, Lord, just want to thank you. You gave your life for me, you set me free. You opened up my eyes that I might see. Just want to thank you, Lord, for loving me. Just want to thank you, Lord, for loving me. आमचो स्वामी जेजू वेगवेगळे भाशेन आमचे लागीं उलयता, आनी खास तरेन पवित्र पुस्तकांतल्यान आमी ताचे संदेश आनी उतर आयकता. ह्या वेळार जेजू सांगता तें आयकूंक सगळीं आमी उबी रावया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. देखुनूच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर कितें खावचें पिवचें वो तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्केव नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात ऑन बाबाडती. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सोर्गींचो बाप तर जाणोच.
देवाच्या राज्याच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. थोडो वेळ ओगी रावन आयकलां तें मनांत घडोवया. आमी आयकलां त्या देवाच्या उतरांत हिस्पा भायर दास्ती काडिना जावंक जेजून आमकां सांगलां. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड ओदीक भरती म्हूण उगडास केला. मनशाक ताणें जेवणा पासत न्हय पूण जेवण मनशा पासत केलां. मनशाचें जिवीत तोखच्याक आनी चलोवच्याक ताणें दिलां. हिस्पा भायर जेवण जेवूंक पोटींगपण करून भलायकेची आनी जिविताची वाट लावंक न्हय. जेन्ना आमी हिस्पा भायर आनी गरजे भायर जेवतांव तेन्ना जाय त्या गरीब लोकांचें जेवण आमी जेवतांव. गरीब भुकेन वेता कित्याक आमी तांकां पडटा तो जेवणाचो वांटो जेवतांव. कुडीच्या दादोसपणाक जेवलोलें जेवण गरिबांचेर अन्याय करता आनी तें जेवण तयार करूंक हात बोट आसा तांचो वावर निरफळ करता. देखून जबाबदारेन आमी जेवण जेवचें. कुडीक गरजेचें आनी फायद्याचें तितलेंच घेवचें. आमचे जिबेचेर आनी पोटाचेर आमी संयम राखचो. सुर्गींच्या वस्तूंचेर आमचो दडो आसचो. हिस्पा भायर सोरो पिवन बेबदिकाय वाटावंक आनी आप दोमाण्योचे शिगूण आपणावचो आमकां उलो. आप दोमावणी आनी संयम आमकां ना जाल्यार पिवन पिवन आमी आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या जिविताची वाट लायतांव. आमची कूड भश्टायतांव आनी जेजूचे मोहिमेचे हात्यार जावंक चुकतांव. भायगून पावलू कोरिंदकारांक बरोवन सोबे आवेश्वरांत पयले चिटींत 19:20 वळींत म्हणटा, आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर, आमचे कूड ताचे मोहिमे खातीर. आमची कूड आमचे मौजे खातीर म्हूण आमी समजतांव. पूण देवा आमची कूड देवाचे मोहिमे खातीर म्हूण भायगून पावलो आमकां उगडास करता. पवित्र त्रित्वी आमचे भितर बिराड करता. ह्या खातीर आमकां जाय तशी न्हय पूण देवाचे कुशे प्रमाणें तिचो वापर जावचो. आमच्या खाणांत, पिण्यांत आनी आमच्या वंदावण्यांत आमी देवाची खुशी पाळल्या वो ना थोडो वेळ ओगी रावन नियाळुया. सोमिया जेजू, जायते पावट देंवचाराच्या ताळण्याक आमी बोली पडल्यांव. हिस्पा भायर जेवून आनी पिवून आमी मौजा मारल्या. फावो ती आप दोमावणी आनी संयम दोरिना जावन आमी पोटींगपण केलां.
आमचे कुडीन तुका जेजू महिमा दिवंक आमी चुकल्यांव. कुडीच्या बंदावण्यांनी आमी गुल्ल रावल्यांव आनी असल्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक प्रयत्न करूंक नात. तुजे मोहिमे परस चड आमी आमच्या धादोसपणाक म्हत्व दिलां. आमकां भोगोस जेजू आनी नवी मनशां आमकां कोर. हे जेजू आमी ह्या गायनांतल्यान तुजे लागीं मागता. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड, सो म्या म्हजें काळीज बदल. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord. May I be like you. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Hold me and make me. This is what I pray. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord. May I be like you. सो गोट जेजून ह्या संवसारांत रचून हाडलां त्या मनशाच्या बरेपणा पासत. आनी आमी मनशां ओस्कोत कुडीची मनशां, पूण जेजूचे कुरपेन आमी बळवंत जाता. ताच्या आदारा विणे आमचे प्रयत्न निर्फळ जातात. आनी आमचें लक्ष फकत संवसाराचेर उरता तेन्ना आमी बुडटांव. पूण जेन्ना आमी जेजूचेर नदर मारतांव तेन्ना जेजू आमकां हात दिवन वयर उबारता. आनी देखून फकत जेजूक आमी सोदल्यार, फकत जेजूचें राज आमी सोदल्यार, ताचें खाण आनी पिवण सोदल्यार, बाकीच्यो वस्तू जेजू आमकां दितलो. ह्या खातीर आतां ताचो आदार मागून थोडी मागणी ताचे मुखार आमी दवरुया. घडटा जाल्यार आमी दिमी घालची. दर मागण्याच्या उपरांत आमी जबाब गायन करतले. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय. मोगळा जेजू खाणा पिण्याच्या व्यसनाक सांपडलेल्या खातीर आमी मागतां. तुवें दिल्ली सत्या वापरून आमचे रुचीचेर आनी पोटाचेर संयम राखूंक, हिसपा भायर खाणा पिणाची आस दमावंक आमकां तुजो आदार दी. तूंच म्हाका जाय. जेजू तूंच म्हाका जाय. काकलुत्सारा जेजू कुडीच्या पजडपणाक बोली पडल्यान तांकां आपली चूक वळखून
परतून तुझ्या मोगांत येवंक शिकय. कुडीच्या दादोसपणा परस तूं दिताय तो संतोश आनी शांती अणभवूंक आशेवंक आमकां कृपा दी. तुजे तूंच म्हाका जाय, तुजे तूंच म्हाका जाय. बिजनसाच्या नांवान पयशे जोडपाचे आशेन जायतीं जाणां दुसऱ्यांक संवसाराचे मौजेक ओडटात. दुलोबा जेजू, दुसऱ्यांक वायटाक पडटा ते न्हय, पूण बऱ्याक पडटा ते आमी दिवंक. दुसऱ्यांक खाला न्हय, पूण तुजे कुरपेंत वयर उबारूंक आमकां शिकय. तुजे तूंच म्हाका जाय, तुजे तूंच म्हाका जाय. मोगळा जेजू, ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून जायत्यांचो जीव गेला, जायतीं पिडेंत आसात, जायतीं उबांतार पडल्यांत, जायत्यांची नोकरी ना जाल्या, जायत्यांक भोव करून गरिबांक जेवण ना, जायतीं जाण निराधारी जाल्यांत. सोम्या, तूंच आमचो आदार, आलाशिरो आनी बरवांसो. तूं आमचे बरोबर आसल्यार आमकां भिरांत ना. हे सगळे वायट प्रसंग नाटक करूंक तुकाच तांक आसा. देखून जेजू, आमी फकत तुकाच सोदता. तूंच म्हाका जाय, तुजे तूंच म्हाका जाय. ह्या वेळार जेजूचेर नदर मारून जण एकल्यान आपणाक कितें जाय तें मागचें. जण एकलो आपआपली ओस्कोताय वळखता, जेजू लागीं कृपा मागची. तुजे तूंच म्हाका जाय, तुजे तूंच म्हाका जाय. आमी जेजूची पाटलावतारां आनी आमचें जिवीत जेजू चलयता, पूण आमी आमचें जिवीत ताका चलोवंक दिवंक जाय. जेजून जी आमकां सत्या दिला, फ्रिडम दिला, तो ह्याच पासत. जो मेरेन आमी ताका आमच्या जिविताचें राज चलोवंक दिना, तो मेरेन ताच्यान आमचें सवें कांयच करूंक जायना. जिविताच्या घडितांनी, वायट प्रसंगांनी, आडकोळ्यां मदें ताचो पाटलाव करूंक जेजू आतां आमकां आशिर्वाद दिवंक वेता. ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. आनी आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावराचेर, आमचे भलायकेचेर ताचो आशिर्वाद मागुया. आनी आमचें जिवीत, आमचें काळीज, आमचें मन, आमचीं उतरां आनी कोरण्यो सगळ्यो ताका मोहिमा दितल्यो करूंक ताचो आदार मागुया.
येशू भाशेन अशे हांवें उलयतना वावुरतना येशू भाशेन अशे मोना हीच म्हजी प्रार्थना येशू भाशेन अशे हांवें उलयतना वावुरतना येशू भाशेन अशें मोना हीच म्हजी प्रार्थना